समोर सर्व आम्ही एकठांय झाल्या भक्तीन आनी मानान उतारते आयकोन आमकां समर्पून पवित्र बलिदानान या गव्यांसर एकाच ताळ्यान उल्हासून त्रिएक देवा गीतां गायान आनी अर्गां दिव्या ताणें केल्ल्या स्वरूपकारां या गव्यांसर एकाच ताळ्यान उल्हासून त्रिएक देवा गीतां गायान आनी अर्गां दिव्या ताणें केल्ल्या स्वरूपकारां. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, देव बरो दीस दिवं तुमकां सर्वांक. पवित्र त्रिंदादीक प्रणाम करून हे मिसेच्या बलिदान आमी आरंभ करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्या भावांनो, भयणीनो आनी भुरग्यांनो, आज आमी सद्या काळाचो 22वा आयतार समारंभता. आमचे जिणी ह्या संवसारांत जियेत आसतना खंडीत आमच्या जिवितांत कश्ट दूख आसात. सबार जाणांनी विचारचें जावन आसा. हांव सदांच मिसाक वेतां, मागणें करतां, जें कितें बरें काम करूंक जाय तें हांव सदांच करतां. तरी की कित्याक म्हज्या जिवितांत कश्ट दूख कित्याक देव अशें करता म्हणलें सवाल सबारांनी विचारचें जावन आसा. ह्या सवालाक जवाब आज आयच्या वाचपांनी आमकां मेळटा. कित्याक कश्ट आनी कश्ट आयिल्ल्या वेळार कितें करूंक जाय हाच्या विशयांत आज आमी नियाळ करया. आतां आमी देवा मुखार आसा. आमी पातकी म्हणून वळखून घेवया आनी फावो त्या रितीन ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवंक आमकां आमी आयतें करया. आमच्या पातकांची दूख धरून आमी सांगता म्हणया. हांव पातकी सर्वोपकार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडां सारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या बसत भुरग्यां सदां सांकार मरये सगळ्या दिगतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा. उंचरगी आणि शांती ताच्या इष्टां संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका
पावसां तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकडता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन प्रार्थूया. सर पदवेदार देवा आमच्या मगाळ बापा सर संपूर्ण देणी तुझे तान उपजतात आमची काळजां तुझ्या मगान पेटे आनी आमची भक्ती सडय अशी आमकां तूं दिताय ती सगळी बरी देणी पोसून वाडय ती जतनायेन राख आनी मैपासान बाळगून दवर आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. जेरेमिया प्रभाताच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्परा तुवें म्हाका भुलयलोय आनी हांव तुका भुल्लो. तूं म्हजे प्रास बलिश्ट देखून तुवें म्हजेर जैत वेलें. हांव दिसभर खेळण्यांचो माल जाला. हर एकल्यो म्हज्यो केबडायो करता. हर एक फावटी हांव उलयतना हांवें बोबाट मारून म्हणोंक जाय जुलूम आनी नास. सर्वेस्पराचें उतार म्हाका दिसभर अपमानाचें आनी केण्ण्यांचें कारण जालां. हांव तसो उगडास करचो ना. ताच्या नांवान हांव आनीक उलोवचो ना अशें हांव म्हणटों. पूण म्हज्या काळजांत एक जळतो उजो पेटलासो दिसता. म्हज्या हाडांनी तो रिगला. ताका दामावंक प्रयत्न करूंक हांव थकलां. म्हज्यान हें सोसूंक जायना. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. मुझा सोम्या मुझा देवा तुका मोसो आत्मो तानेता. मुझा सोम्या मुझा देवा तुका मोजो आत्मो तानेता. देवा तुंच मोसो देव तुझ्या दर्शनाक हांव अत्रेकून आसा. तुका म्हजो आत्मो तानेता. उदक नातलेले सुके धरणी परी मुची कूड तुका लालेता. मुझा सोम्या मुझा देवा तुका मोजो आत्मो तानेता. तुझ्या मंदिरांत तुका हांव दिश्ट उबारता. तुझी पदवी आनी महिमा देखूंक हांव
तुझो अनभोग जीवा प्रास श्रेष्ठ मुझे वंच तुझी महिमा वर्णितात म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा तुका म्हजो आत्मो ताणेता म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा तुका म्हजो आत्मो ताणेता. साम पावलून रोमाकारांक बरयल्या पत्रांतले वसाप. बाबानो, देवान आमचे वयर दाखयल्लें व्हड काकुळतीचो उगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थितां. ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पून दिसय. हें जावं तुमचें आत्मीक बलिदान. ह्या संवसाराची शाल तुमी आदारी नाकात. बदलाक तुमची मनां नवी जावं तुमचे जिणेंत रुपांतर जावं तवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतल्यात आनी खंयचें बरें देवाक मानता तसलें आनी संपूर्ण म्हूण तुमी समजून घेतल्यात. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, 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 Alleluia. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप तुमच्या अंतस्कनाचे दोळे उगडूं अशें कसल्या बावर्त्यांक आमकां आपयल्यात म्हूण तुमी समजतल्यात. सर्वेस्पराक जय जय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माते फर्मणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तवळतावन जेजू आपणे जेरुजलेमाक वेची गरज म्हूण आपल्या शिसांक सांगोंक लागलो. थंय मालगाड्या शास्त्र्या आनी प्रधान याजकांच्या हातांत आपणाक जायतें सोसूंक आसतलें. आपूण मरण पावतलो आनी तिसऱ्या दिसा देव आपणाक जिवांत उठयतलो म्हणून ताणें तांकां स्वस्थ कळीत केलें. तेदवा पेद्रू ताका कुशीन आपोवन देव तें निर्मिना जावं सोम्या तुका तें केदींच घडचें नाका म्हणून भेस्तावंक लागलो. तितल्यार जेजू पेद्रू थंय गुवोन म्हणा लागलो, म्हजें सरशिलो पयसर सैताना, म्हजे वाटेर अडकळटा तो फातर तूं जायनाका. कित्याक देव चिंता तशें तूं चिंतिनाय, मनीस चिंता तशें तूं चिंताय. उपरांत जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा तर आपणाकच तो इन्कार करूं दी. आपलो कुरीस उखलून घेवं दी आनी म्हज्या पाटल्यान येवं दी. जो कोण आपलो जीव वांचोंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता, पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजाकी वाटयता. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडलोस म्हणया तर हातूंत ताका कितें फायदो? वा आपलो जीव पाठींक घेवंक मनशान दुसरें कितें दिवयेत? मनशा पोत आपल्या देवा बापाचे महिमेन आपल्या दुता सवय येतलो आनी ते वेळी हर एकल्यांक ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे प्रतिफळ दितलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो, भयणीनो आनी भुरग्यानो, आमच्या जिवितांत सदांच पयण जावन आसा एक वर्तो वांटो. हर एकले व्यक्ती आमी पयण करता.
जावंक पुरो थोडे जण लागशिल्ल्या गांवाक पैन करतात, थोडे जण पयशिल्ल्या गांवाक पैन करतात, थोडे जण कामा खातीर पर गांवांक वेतात आनी थोडे जण कामा खातीर घरा लागींच खंयसर काम आसा थंयसर वचून काम करतात. आनी अशें आमी पैन करता आसतना तरेपटी आमचें पैन कस्ताचें जावं की पावता. चिंतया आमी ट्रेनार पैन करता आनी तो हळू कोणगी आमचें लगेज सोरून व्हरता, हे आमचे पयशे काडून व्हरता, हे आमचें पर्स सोरून व्हरता आनी तो हळू आमचें पैन कस्तांचें जाता, दुखांचें जाता. अशें म्हणटा आसतना आमचें जिवीत एक पैन जावन आसा. आमी सर्व जाणां ह्या संवसारांत पैनारी जावन आसा आनी आमचें हें पैन सबार पोटी कस्ताचें जावं की पावता. सबार जण चिंतात आमचें जिविताचें हें पैन भोव सुलाभ आनी थोड्यांचें चिंता जावन आसा आमच्या जिविताचें पैन कस्तांचें. हांवें आयकलां सबार घडिता काजार जावन थोड्याच म्हयन्या उपरांत अवघडांत सापडून आपणाचे पती ह्या पत्नीक होगडायलें थोडीं घडिता. ह्या घडिता वरवीं पत्नीचें ह्या पतीचें जिवीत कस्तांचें जाल्लें आमी पळयलां जावंक पुरो. ह्या भुरगीं बाळां आवयन सांगिल्लें बरें आयकनात, पाड सवय तांकां आसात आनी हाचे वरवीं आवय बापायचें जिवीत कस्तांचें जाता. अशें आमचें जिवीत कस्तांचें जाता, जिविताचें पैन कस्तांचें जाता. आनी ह्या कस्तांच्या वेळार आमी कितें करूंक जाय आनी कित्याक आमच्या जिवितांत कस्त आसात. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें जेरेमिया प्रवादी विशयांत. जेरेमिया प्रवादी देवाक मानवालो एकलो व्यक्ती जावन आसलो आनी सदांच देवाची खुशी करूंक तो चिंतलो आनी अशें देव ताका देवाची सुवार्ता परगट करच्या खातीर ताका धाडटा. पूण कोणूच जें कितें तो सांगता तें मानवनात, ताच्या कुटुंबाची जें कितें तो सांगता तीं आयकनात, ताजो तो राय जें कितें तो सांगता आयकना, ताचें जिवीत कश्टांचें जाता. ताका कश्ट दितात, ताका बंदिवन करतात आनी बंदिवनान ताका कश्ट दितात, ताचें जिवीत कश्टांचें जाता. आनी तो हळू हांव ह्या संवसारांत जियेना, म्हाका जिवंक नाका म्हूण तो चिंता. आनी ह्या घडी त्या कश्टांच्या वेळार 4 हंतर आपणाचें विलाप देवा मुखार तो दवरता. पयल्या हंतार आपणाच्या जिवितांत आयिल्ले कश्ट तो भोव बऱ्या तरान विवरण करून देवाक तो सांगता. दुसऱ्या हंतार आपणाच्या पयल्या जिवितांत आसले संतोश आनी आतां आसले ते कश्ट हाचे विशयांत व्यत्यास तो पळयोवन तो देवाक आपणाचे कश्ट विवरण करता. आनी तिसऱ्या हंतार आपणाच्या सुटके पासून तो देवा लागीं तो मागता, देवा म्हाका सुटकातून लाभय, हांव कश्टार आसा म्हूण तो मागता. आनी तिसऱ्या हंतार देव म्हजे लागीं म्हज्या सांगाता आसा आनी बरवशान देव खंडीत जावन म्हाका राखून व्हरतलो म्हणून आपणाचो बरवसो तो देवा मुखार दवरता. आमच्या जिवितांत कश्ट आसल्यार 3 हंतांनी आमी उसारल्यार 4थ्या हंतार खंडीत जावन आमी देवा लागीं सांगूंक आसा, देवा तूं आसाय, खंडीत जावन म्हाका तो राखून व्हरतलो म्हणलो बरवसो आमी देवा मुखार दवरूंक आसा. आनी आयच्या वाचपांत आयच्या शुभ वार्तेन आमी आयकलें जेजू क्रिस्ता विशयांत गेल्या त्या आयतारा पेद्रून सांगलें, तूं जाणसाय जेजू क्रिस्त तुजेर हांव पाती येता म्हणून सांगून एक हिरो जाल्लो पेद्रू आज एक कळनायक ह्या विलन जावन जेजू विशयांत कळीत जाल्ल्या वेळार तो म्हणटा, जेजू तुवें जेरुजलमाक वचोंक नजो, थंयसर तुवें मरोंक नजो म्हणलें आपणाचे विरोधपण तो कळीत करता. पूण जेजू कळीत आसलें, ताच्या जिवितांत कश्ट आसात, मरोंक आसा, पूण तो त्या कश्टां खातीर भियेना. बगार कश्ट आसल्यार मरोंक आसल्यार धैर्यान मुखार सरोंक तो खुशी व्हरता. आनी आमकांय तो एक लिसांव शिकयता. आमच्या जिवितांत कश्ट आसल्यार दूख आसल्यार आमी ते धैर्यान आमच्या जिविताचे कश्ट झुजोंक जाय म्हणून आमकां कळीत करता. आमी फाटीं सरोंक नजो, बगार आमच्या जिविताचे झूज आमी जियोंक जाय म्हणून आमकां कळीत करता. आमी आयकलां जावंक पुरो जॉन न्यूटन विशयान. जॉन न्यूटन एक व्हरतो बरयणार जावन आसा. 7 वर्सांच्या त्या प्रायर आपणाच्या आवयक तो हॉकडावन काण घेता आनी आपणाच्या 11 वर्साच्या त्या प्रायर
आपणाच्या बापाय सांगाता मेळोवन तारवाचें काम तो आरंभ करता आनी 17 वर्साच्या त्या प्रायेर तो एक परिणीत थारून चलोवचो व्यक्ती जावंक पावता आनी 17 वर्साच्या प्रायेर आपणाच्या बापाय सांगाता जगडें करून एक दीस आपणाचें काम हांव करतलो म्हणून आपणाच्या बापायक सांडून थारवाच्या कामाक मुखार सरता आनी अशें काळ्या लोकांक गुलामगिरीक सागसूचें काम आरंभ करता एक खोटें काम तो आरंभ करता आनी 100 वर्सां उपरांत एक ग्रेस्त मनीस जाल्ल्या वेळार एक दीस तारवार तो वेते आसतना वारें वादळ उपजाता आनी त्या घडी तो भियान देवा लागीं अशें म्हणटा देवा तुवें म्हाका राखल्यार खंडी जावन मरता पर्यान हांव तुजी सेवा करता म्हणटा आनी त्या घडी त्याच घडी अचानक म्हळ्यार बरी वारें वादळ रावता आनी कश्टांत आसल्या त्या जॉन न्यूटनाक देव सांबाळता आनी जें कितें ताणें सांगलें त्याच बरी तो करूंक मुखार सरता मुखार एक आंग्लिकान ह्या जाग जावन देवाची सुवार्ता प्रगट करूंक तो मुखार सरता आपणें जिवीत देवाक तो समर्पण दिता आनी ताणें बरयल्लें एक वर्तें पोज जावन आसा अमेझींग ग्रेस खंडीजान आमी सर्वांनी आयकलां हें पद ह्या कंथार सर्वांक कळीत आसा आनी हीं उतरां जावन आसात अमेझींग ग्रेस हाऊ स्वीट द सावंड दॅट सेव्ड अ wretch like me. I once was lost, but now I am found, was blind, but now I see. वय कश्टांच्या वेळार बरयल्लें भोव सोबीत एक कंथार देवान म्हाका राखून व्हेला हांव एक मनीस कश्टांत आसलो आनी देवान म्हाका राखून व्हेला आनी हें खंडीत जावन देवाची कृपा जावन आसा म्हणून तो कळीत करता वय तर आमच्या कश्टांच्या वेळार देव आमकां राखून व्हरता म्हणून जॉन न्यूटन आमकां कळीत करता तर आमच्या जिवितांत कश्ट कित्याक वय कश्ट आमच्या जिविताचे एक परिक्षा जावन आसा देव आमकां परिक्षा करता आनी ही परिक्षा आमी बऱ्या तरान बरोवंक जाय आमी आमचें जिवीत जियोंक जाय आनी कश्टांच्या वेळार देवाचेर भरवोसो दवरून जियोंक जाय तर देवाचेर भरवोसो दवरल्यार आमचे कश्ट दूख पयस सरतात की आमी आयकलां जेजूच्या शिश्यां विशयांत ते जेजूचे शिश्य सदांच देवाची सुवार्ता प्रगट करूंक मुखार सरले पूण तांच्या जिवितांत ते कश्ट आसले आमी आयकता पेद्रू विशयांत ताका कुर्सायलें देवाची सुवार्ता प्रगटता म्हणल्या खातीर ताका कुर्सायलें आमी आयकता बार्तोलोमेव विशयांत ताची आंगाची ती कात ओडून काडून ताका कश्ट दिलें जाल्यार देवाची सुवार्ता प्रगट करूंक तो सदांच तयार आसलो कश्टांच्या वेळार देवाक साक्ष तो दिता अशें म्हणटा आसतना जर तर आमी मागणें केल्यार जर तर आमी सदांच देवाची खुशी केल्यार आमच्या जिवितांत कश्ट आसात पूण त्या कश्टांच्या वेळार देव आमकां कश्ट सोसूंक जाय जाल्यार कृपा आमकां दितलो जर तर आमी देवाचे भरवोसो दवरता जाल्यार खंडीत जावन ते कश्ट सोसूंक व्हरूंक आमकां उर्बा तो दितलो त्या देखून आमच्या जिविताचे कश्ट त्या देवाक समर्पण दिवया आनी हे जिविताचे कश्ट बऱ्या तरान झुजोवन आमचें जिवीत देवान दिल्लें देवा खातीर जियोंक आमी प्रयत्न करया आमचें जिवीत नंदन करूंक प्रयत्न करया आमेन आमी सर्व उबे रावन बाबार्थाची उसारणी करया सतमंता देवाक सर्वपदवीदार बापाक सगळ्या आनी पृथ्वीच्या रचनाक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक जो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेंत शिंवलो अवकार मरियेंतान जल्मलो पावस पिल्या ताका ताणें कस असले ताका क्रुसार जुडलो तो मेलो आनी ताका आनीक पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यान तो जिवन जालो सर्गार सोडलो सर्वपदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय ताण जिव्यांनी मेल्ल्यांची निसुबे करून घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्याक कतले पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भक्षणें कुडीचें जिवनपण ससणेचें जिवीत आमेन देव खंडीत जावन मोगाळ देव जावन आसा जें कितें आमी विचारता आमकां फावो करतलो त्याच भावार्थांसर आमची मागणी देवा मुखार आमी दवरया बापा आमच्या पयसभेच्या मुखेल्यांनी आपले ताब्यान आसच्या लोकांक तांच्या भावार्थाच्या पयणांत सारकें मार्गदर्शन दिवन भाग्यवंत मुखेली कशें जियोवच्याक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याचे सक्तीन भर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक आमच्या राष्ट्रांत शांत समाधान राज करूं राजकीय मुखेल्यांनी लोकांक धर्माच्या आदारान वांटे करिनासतना सर्वांक तांच्या हक्का प्रमाणे जियोंक
अवकाश मेळाशें कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. सर भुरग्यांनी तशें वडिलांनी मरयेचे मायेचे देग घेवन पयत कुटुंबा जिणे जियोंक आमकां आधार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. मनशा जिवाक मान आनी गौरव दिवंक आनी सगळी आमची जिणी आमचो तशें हेरांचो जीव राखोवंक आमी मेटां काडन सर्वांक गौरव दिवन जियोंक आधार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या युवजणांक आदर्श युवा मुखेली कर. तांणी पवित्र भावार्थी जिवीत जियोंक आधार दी. आपले जिणे पयणार येवच्या सर अडकळींचेर जैत व्हरूंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. ह्या मिसाक हजर जाल्ल्या आमी आमचे जिणे पयण धैर्यान जियोंक आनी जिणे शेवट जोडोवंक जिजूचो सांगात आमकां सदांच मेळोवन दी म्हूण आमी मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. एक घडीभर मौन रावन सर आमची खासगी मागणी त्या देवा मुखार आमी दवरया. सर्गीच्या बापा तुका अर्ग आनी होगलाप ह्या सोबीत दिसा खातीर घाल तुजे दराळ आशिर्वाद आम्हा सर्वांचेर. आमचे जिणी बऱ्या तरान जियोंक कृपा तूं दी. आमच्या जिविताचे कश्ट दूख सोसून व्हरून आमचें जिवीत तुका समर्पंक उर्बा तूं दी. हें आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवे. आमेन. मुंडो वयहाडा मी आयल्या अत्रेकान ओपून दिता. घाल तूं तांचे काणिकांचे बापा तुझे दैवीक बेसा. घाल तूं तांचे काणिकांचे बापा तुझे दैवीक बेसा. मोगाळ बापा काळजा आमची जेजू संगी दिता तुका. मोगाळ बापा काळजा आमची जेजू संगी दिता तुका. म्हज्या बावडीन म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निक्या पयसेबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. जिवा देवा पवित्र बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देव आनी तुजें जिवीत आनी पवित्राय संपूर्णयेन आमकां फाव जावं. हें आमी मागता तुजे पुता जेजूचें नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदाराने ससनाच्या देवा सर्व कळ्याने सर्वांतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो. इतले कणवळेन तुवें मनशा कुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमच्या सुडूनदारा करून तुवें धाडलोय. जे जेजू सवें तुका मानतलें तेंच आमचें सवें तुका मानूंक पाताक मात सोडून हेर सगळ्यान आमचे गतीन जिवंक तुवें ताका पाठयलय. आदावान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुज्या कृपेची देणी होगडायली. पूण तुज्या पुत्रान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी भक्तां बराबर संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंच
जय सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरण ससूंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच पर्यंत जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात बावळता सोगून परगटुया सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समारंभता तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी अत्रेता बापा जेजूच्या मरणासाने पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी हे सोडण्याची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्पराख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांस आमच्या भगेन बापा पेर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या जाकी वर्गां बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाऊ भयणीची काकूळ कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मोगामळ फुडेवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकुआर मरिये देवाची माये सांगाती भगिवन धर्मता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या चुकांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर पदवेदार बापा सर वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुडंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन दीर्घेवन म्हणूया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी कुशी सगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या शिकाव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशेन अतिरेकतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक मेळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा फरमणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक समेंची शांती सदांक हाल तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो माया म्हाका सुकृत जावन एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेणये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेणये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपण नेमलेले आमी सर्व सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. Consomia berwoso Consomia bedrasro Rakshak tu Dair divso Jin Yesuzan Zay divso Consomia berwoso Consomia bedrasro Rakshak tu Dair divso Jin Yesuzan Zay divso. Kuris जिणये सोबो जड जाताना ताच्या पोंदाक हांव चड अडसाताना उगडा सोमया तुजो हांव काडटलो संतोषान वाट चलतलो. तूं सोमया berwoso Tun somya bedrasro Rakshak tu Dair divso Jin Yesuzan Zay divso. तुजी भक्ती करतल्यांक तुवें निर्मिल्लें तुजें बरपण केदें व्हडलें सर्वेस्परा. प्राळ तुया प्रितीच्या बापा सर्गीच्या जेवणांत तुवें आमकां दादोशी केलाय. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणांत आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान करच्याक आमच्या भाव भयणीची साखरी करूंक आमची उमेद सडत वसो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवें. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो तुमचे सवे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. हो सनेया क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. एक घडी मोच्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता भक्तीन गितां
गांव संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता हर एक म्हज्या सुख संतोषांत सोम्या तुजो सांगात सोदता हर एक म्हज्या कश्टांनी दुखांत सोम्या तुजो आदार मागता भावात म्हजो दंडळताना सोम्या तुका हांव भोग मारता तुका म्हज्या देवाक वळखता दिमेर पडून नामान करता हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता भक्तीन गितां गांव संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता मोगाळ पुत्र सोवे हांव वार मोरी आशीर्वाद दिवांका भगवान कुर्साचे कुर्वेन आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.